ओसय ओसय गोयचे वातावरण शिगम्याच्या तालार गोंयकारांची उमेद नाचताना दिश्टी पडटा। गोंयकारांनी शिगम्याची परंपरा राखून दवरल्या। म्हापसा वाठारांत शिगमो जालो। व्हडा संख्येन लोक वांटेकार जाल्ले। पळयात म्हापशेचो शिगमो। आधी गव्हर्मेंटचो तितको सपोर्ट नासलो पण हालीं सपोर्ट आसा। ह्या वर्सा आमदारान आमकां खूब पॅकिंग दिल्लें आसा। आमचें कितें मेळटा न्हू गव्हर्मेंटाचें वाडून दिल्लें आसा। आनी आज तुमकां खबर आहा जरी इलेक्शनाचें हें लागलां तरी आमच्या हितून कांय प्रॉब्लेम जाल्ले ना। आमची अध्यक्षा बी हांगा हजर आहा। तेंची जरी स्टेजीर ना बसली किंवा पार्ट घेयना डायरेक्ट तरी तेंच्यांनी आपले कन्सर्स दाखयले। आनी असोच 45 वर्सां आमचो पयलो गोंयान जर तेन्ना काय पयशे काडनासले आमी पटी काडून सासरो करी। हेका आतां गव्हर्मेंटान म्हाका सपोर्ट दिला आनी आमदारान तर पयलींच सांगला आपलो कितको सपोर्ट तुका आसा। शिगमोत्सव समिती ज्याने घडोवन हाडलेलो म्हापशेचो शिगमो आमी पळयता जायतीं वर्सां म्हणूंक शकता 20-25 वर्सां वयर हांगा शिगमो म्हापशा भितर घडोवन हाडटा। आनी खरें बरें दिसता की फाटले 5-6 वर्सां आमी आमदार आसनात हो शिगमो आनी आख्खे परेड आमच्या म्हापशा भितर बरे तशें आयिल्लेले आसा। आनी हांव मागता ऑर्गनायझरा कडेन की जाता तशें फुडें आमी सरता। म्हाका दिसता जायते कामांनी म्हापशे फुडें पावलेले आसात आनी आमची ट्रेडिशनल शिगमो परेड जी आसतली म्हाका दिसता वन ऑफ द फर्स्ट 4 इम्पॉर्टंट सिटीज जे शिगमो सुरू जाल्लो। म्हापशेच्या शिगमोत्सव समितीची निमित्तान आज म्हापसा कावन्सील आणि सगळे आमचे म्हापशेकार हांगासर शिगमोत्सवाच्या हितून आज उद्घाटन समारंभ जाल्लेले आसा आणि त्या हितून सगळे जमलेल्यांचे आमी स्वागत करता आणि सगळ्यांनी व्यवस्थितपणान आमचो हो कार्यक्रम व्यवस्थितपणान करचो आणि सगळ्या आमच्या म्हापशेकारांक हेचो आस्वाद घेवचो अशें। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर।